अंजुना प्रेजवाडो हांगच्या सेंट अँथनी चॅपला लागसार चुकून खोल बायत पडिल्ले एका गायक म्हापशेच्या उजो पालोवपी दळ आनी थळाव्यांनी सुमार 1 वराच्या प्रयत्ना उपरांत सुरक्षीतपणान वयर काडली। बोटक्या गोरवांक लागून वाठारात भोव त्रास निर्माण जाल्ल्यान थळाव्यांनी नाराजगी उक्तायत पंचायतीन कडक कारवाय करपाची मागणी केल्या। पळयात। Abuz. Yani. म्हापसा फायरीच्या मदतीन व लोकलांच्या मदतीन जी गाय बायन पडलेली तिका सेफली रेस्क्यू करून आता रिलीज केल्ली आसा। तुम्ही पळोवंक शकता ती गाय जी ब्लॅक कलराची फुडें चलता पळय ती गाय ती सेफली रेस्क्यू केल्ली आसा म्हापसा फायरीन। आमकां कॉल 12:50 म्हापसा कंट्रोल रूमाक कॉल आयले जाल्यार गाय जवळपास 35 फीट सुमार खोल आशिल्ली आनी बांय धाकटुली आनी भितन पयले जाल्यार ती जिती आशिल्ली। सो आमी इमिडिएटली लॅडर आमी बायन घातली। फायर फायटर आमचे बांयन देवले आनी विथ द हेल्प ऑफ आमचे लोकल पिपल आमी ताका दोरयेन बांदली आनी सेफ ताका विदाउट डॅमेज करच्या पयलीं वयर काडून हँडेड ओवर ओनराक दिली। सो कितलो वेळ गाय उरली ती कमीत कमी? म्हाका दिसता 1.5 वर उरली आसतली ती, पण ती जिती आशिल्ली। सो आमी तिका रेस्क्यू करून हँड ओवर केली। ओके, कितें त्रास जालो जेन्ना गाय काडटा त्या टायमार? आमकां ऑक्सिजन मेळना जालो। सो आमी तरी ट्राय करून आमी आमच्या जिवाचो धोको घालून आमी फायर फायटर देंवन ती रेस्क्यू अलाव काडली गाय आनी हँड ओवर केली। ही गोरवां सद्दी पळयता आमी हांगा बसलेले असतात आनी कितले भिरे येता वयतात। हितून कितले एक्सिडेंट जातात, कितें जातात, कोण पळयता तांकां, कोणाक कितें मारलो, कोणाक गेलो ते पळोवतात, मारून पळोवतात। गोरवां पासून केन्ना मरतात, कोरांक मारतात। तेंचे वयर कितें तरी एक्शन घेवंक जाय। गोरवां ही सोडटात कित्याक रातची पासून सोडून मागीर सकाळची फिरी वयतात, येतात वयतात, मागीर खंय येयले म्हणटा असले आडमेरी जातात। पांय उक्त्यो आसल्यो कितें जालें म्हणटात आनी केन्ना भुरगीं मोटरसायकली गाडयो वयतात तेंगे फाटल्यान धांवतात आनी कोण तेच जाण पयला केमियर पासून एक गोरू धांवताले तो फॉरेनर कोण बाबा पडलो मोटरसायकल धक्को मारून गेलो। हे कोण पळोवपाचें कितें जालें, मोडलें तुटलें जाल्यार पांय हात पांय मोडलो जाल्यार कितें करपाचें? सो पंचायतीन एक्शन घेवपाची गरज आसा? घेवपाची कारण ना, घेवपूच जाय। जालें अर्देवर जाले पडल्या चड खोला बाय
बांय खोल आहा कितें करतले आतां ती बांय हिंगा गाय सोडलेले आसा सगळ्यांच्या गांवांत सोडलेले आसा ते हिंगा येवन बसतात आनी कितें करपाचें तर ती येताली हिंगाच्यान पासार जाताली ते प्लायवूड घातलेले ते प्लायवूड घेवन भितर सांगेले गेले आसले ते कितें ते भोंवतात न्हू हिंगा आतां सोडले म्हणजे गांवांत सोडलेले ते हिंगाच येतात आनी बसतात कितें सांगूंक सोदता तुमी अश्यो बेवारशी गायी पळय जे ओनर ओनर सामान जाल्यार हांव कितें करपाचें सांगता हे ओनराचो आतां ओनरांक कितें आहा तांकां पळोवंक जाय तेंच्यांनी कितें करूंक जाय कितें आहा कायदो घेवंक जाय तेंचो कित्याक घेवंक जाय सारको तेणी घेयना जाल्यार मागीर कितें फायदो गांवांत सोडलेले आसता मागीर कितलेशेच आमी पळयलां की गायी रस्त्या कुशीक भोंवतात पळय रस्त्याचेर बसतात एक्सिडंट जातात लोकांचे जीव वयता नो प्रॉब्लेम रातचो कावकान पासून आमी पडपाचे थिंगा कपेला कडेन तेच जालेले गाय वाटेर सोडलेले असतात तेंचे बरें तेंचे काफ असतात ते पासून थिंगाच असतात ताका हिट मारून रान केसीन आमी फाटी खूब जीपय दवरल्यात आमी पण कोण केस हें करिना कितें एक्शन जावंक जाय असल्या धनींचेर म्हणजे आतां ते पंचायतान पळोवंक जाय कितें जाता तें पंचायतीन पळोवंक जाय पंचायत लक्ष मारिना अशें कितें कोण घेर ना कोणा पडलेले ना ते हे करूंक जाय म्हणून की बाबा कितें जाता चलता वाड्यान गांवांत कितें चलता कोणा पडलेले ना ते आपापल्याचे कामां करतात एक्शन घेवपाची गरज आसा एक्शन घेवंकूच जाय एक्शन घेयना जाल्यार आतां आमी आतां गांववाले म्हणून हिंगाचे हात म्हणून आमी हात घालूंक लागले आतां नाजाल्यार कोण येता सांग पळय म्हाका ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही.